थँक यू जयंत जी. तुमगेल मस्ती आभार असं की तुम्ही म्हाका हे भागवत पुराण कोंकणीचे या इव्हेंटान तुम्ही म्हाका इंट्रोड्यूस केले आणि वेलकम केले. थँक यू. हा, फर्स्ट ऑफ ऑल मिगेल आवाज क्लियर येतस तुमका सगळ्यांका? वही प्रभु जी ऐक पडतं सर. क्लियर आहे सर. ओके. हरे कृष्ण. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनीति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासरि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. तर सर्वप्रथम भागवत पुराण कोंकणीत सगळे भक्ताले चरणांतू दंडवत प्रणाम असं. विशेष करून अ, विश्वंभर प्रभू व्रज गोपिका माताजी हानी म्हाका आईचे प्रोग्रामा खातीर इन्व्हाइट केलं असं. आणि स्पेशल थँक्स टू ऑल द ऑर्गनायझर्स ऑफ भागवत पुराण आणि सुदामा प्रभू आणि सो मेनी सिनियर डिवोटीज असतात ती. आय एम सॉरी इफ आय एम नॉट टेकिंग एव्हरीबडीज नेम, बट तुम्ही सगळे इतले सिन्सिअरली आणि इतले कन्सिस्टंटली हे भागवत पुराण कोंकणी तुम्ही भक्तीन तू इतलो उत्साह पळोवन म्हाका भक्तीन उत्साह मेळटा सर. सो थँक यू व्हेरी मच. तुमगे मस्ती आभार असं. तर आज भारी एक इम्पॉर्टंट आणि प्रॅक्टिकल टॉपिकावर आम्ही डिस्कस करूया. आईची टॉपिक कसले म्हळ्याली आर्ट ऑफ हेल्दी रिलेशनशिप. आर्ट ऑफ हेल्दी रिलेशनशिप. जगान तू सगळ्यात इम्पॉर्टंट एक हे ऍस्पेक्ट असं ताका म्हणटा ती रिलेशनशिप. हे ओनली डिवोटीज नाही, जगाचे ऑल ओव्हर वर्ल्डाचे लोकांक हे मस्त इम्पॉर्टंट असं रिलेशनशिप. हे मायली एक भारी एक प्रॅक्टिकल टॉपिक असं. कित्या म्हणाली मॅन इज अ सोशल अॅनिमल. इंग्लिशान तू जो आम्ही स्कूलान तो आम्ही शिकले असच्या पुरो मॅन इज अ सोशल अॅनिमल. सोशल अॅनिमल म्हळ्यार कसले? सोशल अॅनिमल म्हळ्याली त्यांनी आजूबाजूच वातावरण पळोवन लोकाला मेळणं, लोका वटू आदान प्रदान करचे, ताजे वयरी हगूर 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 तांगेले एक डेव्हलपमेंट जाता, तांके एक कनेक्शन जाता. सो मॅन इज अ सोशल अॅनिमल. म्हणून हे रिलेशनशिप, हे कनेक्शन, एक दुसऱ्या वटू उलोवचे, एक दुसऱ्या वटू रिलेशन डेव्हलप करचे, हे एक मस्त इम्पॉर्टंट नीड असं. ऍक्च्युली हिज होलीनेस राधानाथ महाराज म्हणता की एव्हरी स्पिरिट सोल तांगेल नीड कसं असं टू लव अँड बी लव्ड. म्हणजे आम्ही कोणाक प्रीत करचे आणि कोणा तुकून आम्ही प्रीत एक्सेप्ट करचे, हे ऍक्च्युअल आमगेल नेचर असं. इट इज अवर नेचर टू लव समबडी अँड टू बी लव्ड बाय समबडी. तर हे एक नॅचरल आमगेले एक नेचर असं. म्हणून हे आयची टॉपिक मस्ती असं. कळलं? आम्ही भगवद्गीतांतू ऐकलंसच्या पुरो. भगवद्गीतांतू फर्स्ट चॅप्टरांतू जेन्ना कृष्ण अर्जुना दाखयता की हे अर्जुन हे पळय, कौरवांतू कोण कोण महारथी आस पळय. मागीर कौरवांतू अर्जुन पळयता, अरे दुर्योधन आस, धृतराष्ट्र आस, मागीर तांगेल गुरु आशिल्ले द्रोणाचार्य आशिल्ले ती. मागीर भीष्म पितामह आशिल्ले, कृपाचार्य आशिल्ले. मग इतलं सगळं पळोवन तांकां दिसता, अरे हांव मेगेले रिलेटिव्जा वटू कशी फायट करचे, तांकां कशी हांव हे करचे, ताजे बदला बेस्ट मेळ्ळी हांव हांगा तुकून सोडून वता, आय विल लिव्ह दिस म्हणून. तर
हा तर हे तुगेले ड्युटी आसा तर तू हे करता आणि जगान तुक सकळ सकळ जे तुक जावं सकळ मेळ्ळाली जायली हे तुगेले कार्य करता तर हिंची आमगे लाईफान तू आम्ही आमगे कर्तव्य करता ती आम्ही आमगेले हे करता ती आम्ही कसले करतात त्याची मोटिव्ह कसले आता एक मनशा तुम्ही निमगिता ती तू कामा कसला वाटता जो कसं इथलं वर्क हार्ड करत ती मस्ती लोक म्हणतात ती 10 12 14 घंटे काम करतात त्याचे मोटिवेशन कसं आहे आणि म्हणतात ती रोटी कपडा मकान मेली बेसिक नीड्स अशी सांगतात त्यांनी मागीर त्यांनी म्हणतात अरे मेगेल बायल असं मेगेल चेडू असं फॅमिली मेंबर्स असं ती आम्ही तांगेल खातीर करत असत तर लाईफाचे मोटिवेशन एक असता आम्ही खंयच्या खातीर कसं करत असत ती ते मस्त इम्पॉर्टंट हे असं फॉर एक्झाम्पल या जगान तू रिलेशनशिप मस्ती इम्पॉर्टंट असं एक फेमस कोट असं इंग्लिशान तू ताका म्हणटा ती रिलेशनशिप is the only ship which will never sink. Relationship is the only ship which will never sink. आता आम्ही एक समुद्रावर असते जीव एक समुद्र म्हणके म्हणून आम्ही संस्कृतात कसं म्हणतात ती भवसागर पार करचे तर आमगे जीवन एक भवसागरा म्हणके असतं आणि या सागरा पार करच्या का आम्ही पोन जो स्विमिंग कोण वच्चे तत्व आहे ना आमका एक बोट जाऊ का आणि त्या बोट आणतो आम्ही अगूर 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 वच्चे आणि त्या बोटाच कॅप्टन कोण राईट डिरेक्शन दिता व्यक्ती कोण गुरु आणि आणि त्या गुरु डिरेक्शन दिता कोण गुरु शास्त्र आणि तांगेला आचार्य देव आणि आम्ही ते गुरु आणि तांगेला जे अनुयायी असतात तांकां आम्ही फॉलो करतात कळलं आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे जे शिप असत ते शिप कंटिन्यू चलच्या खातीर मस्ती लोकांना सपोर्ट जावं तशींची आमगे भक्तिमय जीवन आणतोय आमक मुखार वचक आमक मस्ती लोकांना सपोर्ट जावं खाली डिवोटी नाका आमक आमगे आनामाले आमगे बायलेले आमगे बामणाले आमगे चेडूवाले सकाळ एक सपोर्ट दिल्लाल मात्र आम्ही मुखार वचयता मायली हे मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असं म्हणून इंग्लिशांत सेईंग असं रिलेशनशिप इज द ओनली शिप विच नेवर सिंक्स मायली या रिलेशनशिपान तू आम्ही असता ती त्यांना आमगे जीवनान तू कितले व्हड पॉवरफुल सिच्युएशन येवो कितले वाईट परिस्थिती येवो जे आमगे वटू कोणी असता आमका मदत करताले होप दिताले आमका प्रोत्साहन दिताले त्या परिस्थितीन तू मागीर आम्ही डिफिकल्ट सिच्युएशनात आम्ही पार करचे जाता म्हणूनच या रिलेशनशिपाचे इम्पॉर्टन्स एक पंत एक डिवोटी म्हणतशिले ती जगान तू मस्ती that keeps on changing. There's दुड्डू सकट ना लाइफ आन दुड्डू लोग कमाए तो it is important but money is not everything कळवा जेन्ना करोना तू लोकांक ऑक्सिजन मेळनाशिले तांकां ऑक्सिजन वयर घाल्लेले तेन्ना कितली लोकांक लागता इतलो रुपये आशिल्ले but with that money can they buy somebody's health can they buy some way by which they can take care of themselves वर्ल्ड आमचं एक मस्ती व्हड व्यक्ती असेल तांगेल नाव असेल वॉल्ट डिस्नी आमकां खूब तसले ते कार्टून आमी पळयत आसता सानपणे वॉल्ट डिस्नी त्या मनशान इतले ताण रिसर्च केले त्या मनशान इतले व्हड सायंटिस्ट आपयले आणि करोडो दुड्डू ताण खर्च केले आणि सायंटिस्टा सांगले की म्हाका मरची ना आय डोंट वॉन्ट टू डाय प्लीज डू आणि सायंटिस्टांनी तांगे लागीं मस्ती दुड्डू घेतले करोडो रुपये घेतले आणि सांगले की आम्ही हे एक्सपेरिमेंट करता ती आम्ही हे करतात आम्ही अशी करतात आम्ही तशी करतात ती ऍट दी एंड तुम्ही मागीर तुमकां आम्ही परत जिवंती करतात आणि वॉल्ट डिस्नीक मस्ती होप आशिल्ले तांकां की अरे वय अशी जातले इतले दुड्डू दिवन ऍट दी एंड तांणी मेल्ली ती आणि मेल मागीर तांगेल बॉडीक तांणी तशी दवरलेले ऍट दी एंड सायंटिस्टान घेऊन त्यांनी चमकली
तर आज उदाहरण तुमका हांव कसला दिता तसं की इवन इफ यू हॅव मनी, इवन इफ यू हॅव वेल्थ, इवन इफ यू हॅव एव्हरीथिंग, जायली एक दिवस ते आमकां सोडपाचीच. आणि ताजेन आमकां मृत्यूक जो आनी कोणाक आमी कसं म्हणटात ताका ब्रायब, इंग्लिशान ब्रायब म्हणटा ती, हिंदीन तू रिश्वत म्हणटा ती, ते दिवन आमकां कांय करचें जायना. म्हणून लायफान तू एक इम्पॉर्टंट प्रिन्सिपल आसा. म्हणून एक डिवोटी म्हणटशिली ती, हू इज द मोस्ट रिचेस्ट पर्सन, द पर्सन इज मोस्ट रिचेस्ट पर्सन जेन्ना ताका कसले कश्ट जाता, तागेले फॅमिली मेंबर्स, तागेले फ्रेंड्स, तागेले रिलेटिव्स ताका एक तागेले दोळा तुकून उद्दा आयल कुडले तागेले उद्दा पुसूचे येता. ते कसं जाल मार्या, कसला टेन्शन घेतास, कितलेय परिस्थितीन तू आम्ही तुका सपोर्ट करतात. तर तसल व्यक्ती मस्ती रिचेस्ट पर्सन म्हणतात. तुमगे लायफान तू कोण तुमका निमगिताल ना, तुमगे लायफान तू कोण तुमका प्रीत करताल ना, तुमगे लायफान तू कोण तुमका हेल्प करताल ना, दुड्डू असून कसलो फायदो. व्हॉट इज द यूज ऑफ मनी इफ यू डोंट हॅव लव्ड वन्स. त्याची अर्जुनानं कृष्णाक सांगलेले, हे कृष्णा या सगळ्याक मार न्हू, हांव जर या युद्ध जिंकल्यार कसलो फायदो मेगेले. व्हॉट इज द यूज ऑफ ऑल दिस वेल्थ. कळवा. तुमका आनी एक एक्झाम्पल दिता. आता क्रिकेटाचे वर्ल्ड कप चलता हांव आयकले, फ्रान्सान तुम्हाला दिसता ऑलिम्पिक्स सुरू आसा. आता विचार करा, एक मनीस आसा तो 100 मीटर रेसान ताणें कॉम्पिटिशन घेतला आणि तागोताच 100 मीटर जाव धांवलाली, म्हाका गोल्ड मेडल मेळटा. आता तो फुल ते ग्राउंडान तू एकलो मनीस आसा आणि ता एकल्यान धांवका आणि एकल्यान धांवल मागीर ताका गोल्ड मेडल मेळटा. जाल्यार फुल स्टेडियमान तू ताका पळोवच्याक कोणेय ना आणि वर्ल्डान तुवें त्या न्यूज कोणाकय कळना. तर कितले ताका इन्स्पिरेशन मेळटाले ते धांवच्याक. तुमगेला तुमगेला सकट असो, बट यू डोंट हॅव समबडी टू शेअर. आणि त्या व्यक्तीक तुमगेल तू त्या शेअर करच्या खातीर कोणे ना. व्हॉट इज द यूज ऑफ दॅट रिलेशनशिप. म्हणून हे मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट आसा, मस्ती प्रॅक्टिकल टॉपिक आसा. आजकाल आना जायना, बाई बामणां जायना, ऍस्पेक्ट असता. तर आयचे टॉपिक कसं, हाऊ टू डेव्हलप हेल्दी रिलेशनशिप, ताजे वयरी आम्ही आता डिस्कस करूया. तर हांव एक 5A फॉर्म्युला केला, सो दॅट एव्हरीबडी कॅन रिमेंबर 5A फॉर्म्युला. तर तुम्ही रेडी असत वे? इज एव्हरीबडी रेडी? शुड आय कंटिन्यू? सो फर्स्ट A मायली, A stands for avoiding I consciousness. I consciousness मायली अहम, अहम मायली अहंकार. तर फर्स्ट स्टेप कसं आसा, आम्ही जिवनांत जे इगो आस, जो अहंकार आस पळय, ताका आमी सायडा दवरता. तेन्ना ते रिलेशनशिप ग्रो जाता. आता एक रिलेशनशिपा ग्रो करच्या खातीर आमगेल जीवनांत व्हॉट इज दॅट विच इज कमिंग इन बिटवीन, ते इगो जे आसा, त्या इगो मध्ये येता आणि त्या इगोक आमकां सायडा दवरता. तेन्ना ते रिलेशनशिप फ्लरिश जाता, तेन्ना ते रिलेशनशिप इजिली मुखार वता. म्हणून हे मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट तुमकां हांव सांगता सर. कळ्ळें? सो द पॉइंट आय एम ट्रायंग टू टेल इज अवॉइडिंग आई कॉन्शियसनेस. आई कॉन्शियसनेस म्हळ्यार आमगेले इगो, आमगेले अहम. आई स्टँड्स फॉर एक्सपेक्टेशन. आमगेल्या जिवनात मस्ती एक्सपेक्टेशन आसा. आम्ही इवन डिवोटी जाल्यार मागीर आमगेल्या जिवनात मस्ती एक्सपेक्टेशन आसा. आम्ही इस्कॉन देवस्थानाक गेलाली, लोकांना आमकां रिस्पेक्ट कोरका. हांव देवस्थानाक गेल मागीर लोकांन म्हाका दंडवत कोरका. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु भैवच म्हणून आमगेले लोकांन पाय दोरका. मस्ती पण तशी दिसता, आयल मार्या आता कोण तग वांगता, कोण दंडवत करता मार्या पुरो. मस्ती पण तशी दिसता, बॅक पेन जाता.
म्हणे केन्ना केन्ना आमी इस्कॉनान तूं वांच्या कल्पत्रू इतलो व्हड कसला म्हणचे आमी अशी अशी दाखोवचे बॉट वी वी मेली वांच्या शॉर्ट फॉर्म वांच्या प्रभू अशी आमी म्हणचे. तर मस्तीपंता आमकां दिसता आमी हांव केन्ना एंटर जाता पळय तेन्ना लोकांन म्हाका रिस्पेक्ट कोरका, लोकांन म्हाका दंडवत कोरका, लोकांन म्हाका एप्रिशिएट कोरका. अरे पळय कितलो व्हड भक्त आयलो पळय आमगेल्या देवस्थानान तूं, आमगेल सत्कार कोरका, आमकां स्पेशल सीट दिवका, स्पेशल आसन दिवका. मागीर सकडान तूं एक स्पेशल जशी आमगेल हांगा तूं म्हणटात न्हय व्हीआयपी व्हीआयपी दर्शन जावका आमकां. तर आमगेल मस्ती एक्सपेक्टेशन असता. आणि जेन्ना आमकां कोणें निमगिना तेन्ना आमकां अशी दिसता अरे अशी कशी जालें म्हाका कसल्या निमगिना ती. तुमकां एक लायक स्टोरी सांगता. मस्ती मस्ती लायक स्टोरी आसा. आमगेले इस्कॉन युरोपान तूं एक देवस्थान आशिल्लें. थंय देवस्थान आतां इस्कॉनान तूं मस्ती देवस्थान आसा ऑल ओव्हर वर्ल्डान तूं आनी युरोपान तूं एक सान अशी एक देवस्थान आशिल्लें. आणि त्या देवस्थानान तूं मेली मस्ती युरोपियन वेस्टर्नर्स लोक असतात ती त्यांनी चर्च आणि वतात ती तर ह्या इस्कॉन देवस्थाना वचून वचची एक विंगड एक युनिक फ्लेवर मेळलेले. एक सान अशी यंग चल्ल आशिल्लो तो अशी चमकत चमकत अशी भितर वता तशी चंद आर्किटेक्चर जो पेंटिंग जो पळोवन तो जेन भितर वता एज सून एज जेन ही गोज इनसाइड तेन कसं जाता गो तसं तेन्ना तो देवाक दर्शन पळोवचें पडटा. आणि तुमकां गुर्तू इस्कॉन देवस्थानान तूं लायक पेंटिंग लायक देवस्थान असं देवाक भारी लायक चंद तांणी डेकोरेट करता ती. तर हे सगळं अट्रॅक्ट जाता. आणि अगरबत्ती मागीर हे सकड पळयता हांग थंय अशी पळयत असो देवस्थाना कसलो आसा हांग फोटो आसा हे आसा ते आसा. आणि मागशी थंय लास्टान तूं थंय एक आमगेली इस्कॉन थंय देवस्थानात ब्रह्मचारी आशिल्लो. तर ताण ताका एक बारी चंद अशी एक स्माईल दिले. आता मस्ती कडेन वेस्टर्न कंट्रीन तू अशी कोणें कोणाक निमगिना ती, कोणें कोणाला उलयना ती. तर हाका स्माईल दिला ताका भारी हे जाल्लें अरे हो म्हाका पळोवन हसलो, हो म्हाका ताण इतलें वॉर्म वेलकम केलें. आणि मागीर त्या ब्रह्मचारीन ताका आपयलें हांग प्लीज कॅन यू कम. मागीर एकदम हसता हसता तो गेलो. आणि आमगेली इस्कॉनान तूं रात्री देवाक शयन करचे फुडें तांकां एक स्पेशल कंडेन्स मिल्क ताका संस्कृतान जो हिंदीन तूं रबडी म्हणटा ती. तर दर्शन क्लोज जालें मागीर ताका अशी ग्लास भर फुल्ल रबडी दिले आणि ताका सांगले प्लीज हॅव इट. तर तो आनीक शॉक जालो की हाण म्हाका वेलकम केलें आणि हे स्पेशल कसं की म्हाका खावचें दिता तसं. आणि जेन्ना ताणें टेस्ट केलं ताका अशी तोंडाक उद्द आयला म्हणका अशी कसले ताण खाल्ले नासच्या पुरो फर्स्ट टाइम एक्सपिरियन्स. एकदम भारी लायक जालें. फुल्ल ताण ग्लास इतलो व्हड ग्लास पिवन तागेले तोंडार अशी व्हड स्माईल आयले. आणि मागीर त्या डिवोटीन सांगले प्लीज कीप ऑन कमिंग टू टेम्पल. मागीर तो एवरी डे येवच्या सुरू जाले. आणि एवरी डे सेम तो डिवोटी थंय मागशी राबता आशिल्लो आणि ताका स्माईल दिता आशिल्लो. आणि एंडान तूं लास्ट एक फुल्ल ग्लास भर रबडी दिता आशिल्लो. एक दिवस जाले, 2 दिवस जाले, 3 दिवस जाले, 15 दिवस जाले. आणि मागीर हगूर हगूर ताणें जप करचे सुरू केले. मागीर आफ्टर 15-20 days 1 month परत तो रात्री आयलो. आणि मागीर ताणें त्या डिवोटीक निमगिले आणि हे पण ताका त्या डिवोटीन आपयले आणि सांगले की तो नवीन एक डिवोटी आयला पळय तसो तू फर्स्ट टाइम आयला ये ग्लास घे आणि तू वचून ताका दी म्हूण. तर आता ताका दिसले अरे इतले दिवस म्हाका मेळटा आता म्हाका कोणाक दुसऱ्या दिवंक हांवें. ओके. तर ही फेल्ट बॅड बट ही अंडरस्टूड की इतले दिवस म्हाका हे दिल्ले निमित्त I was grateful and I was coming only for the rabdi. But now I am transformed. Slowly हांव जप करचे सुरू केले, हांव लेक्चर आयकुचे सुरू जाले. आणि मागीर ताका दिसलें की हांव आतां इतलें घेतला नाव माय जॉब इज टू गिव. हाण मेगेले वयर इतलो उपकार केला आतां म्हाका दुसऱ्या वयर उपकार करता. ताका म्हणटा ती परो उपकार. कळ्ळें. तर हांव तुमकां कसला म्हणटा स्मायली लायफान तूं एक्सपेक्टेशन असता की हा म्हाका हें मेळटा म्हाका स्पेशल फॅसिलिटी मेळटा. बट
एक्सपेक्टेशनाचे एक लिमिट असो, एव्हरी टाइम तुमकां सेम फॅसिलिटी मेळचे जायना, म्हणून हे आई कॉन्शियसनेस अवॉइड करता. आणि आजकाल मटेरियल वर्ल्डान तू आउटसाइड वर्ल्डान तू आम्ही पळयतात ही आय कॉन्शियसनेस कितले आमकां एक कंडिशनिंग टाइप जाला, कळटच तुमका. इट इज लाईक अ कंडिशनिंग, कळवाय. तर मस्ती पंता अं, एक एक प्रकारचे आमगेले नेचर जाला. म्हणून आजकाल तुम्ही होडोड मार्केटिंग हाऊसाक पळयलाली, आयफोन, आयपॅड, आयपॉड, त्यांनी ब्रँड वे आई म्हूण केला, कळटच तुका. आयफोन, आयपॅड, तांगूतच. आणि जगान तू लोक इतले क्रेझी असते प्रोडक्ट्सा खातीर. तुमको गोतस असका पुरो की ना, इंडियान तू अशी केसेस अस लोगाला चेडूआ लागीं दुड्डू ना, तांणी तांगेली किडनी विकून आयफोन घेवच्या गेल्या ती. बिकॉज दे आर सो मच एडिक्टेड. तांकां दिसता ह्या आयफोन आयल्यार म्हगेले स्टेटस वाडताले, म्हाका लोक निमगिताली ती, हांव फेमस जातालो. बट इट इज ऑल अबाउट आय कॉन्शियसनेस. म्हणून आमकां जितले जाता तितली आय कॉन्शियसनेस आमकां अवॉइड करता. ओके, सो आय स्टँड्स फॉर एक्सपेक्टेशन, इगो. तर म्हणून व्हॉट कम्स इन बिटवीन इज इगो. तर इगो का आमकां सायडा करता, कळ्ळें. आणि सेम लॉजिक आमगेली इस्कॉनान तू, जो आमगेल भक्तीन तू, जो आमगेल इस्कॉन, जो जीएसपी आमी काशी मठा वचशिले, जो खंयचे स्पिरिच्युअल ऑर्गनायझेशनान तू आमी वता ती, इगो मस्ती इम्पॉर्टंट आसा. भक्तीन तू नम्रता, जो ह्युमिलिटी मस्ती एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा. मस्ती वर्सा फुडे एक पद येवचेशिले आमगेले बॉम्बेन तू गणपती फेस्टिवल जाता मये. तर सकड पंडालान तू एक पद मस्ती फेमस आसा बॉलिवूडाचे. मस्ती वर्सा फुडेच तांणी पद लावचे आसा, देवा हो देवा, गणपती देवा, तुमसे बडकर कौन. आता ह्या लाईन भारी लायक आसा. गणपती देवा, तुमसे बडकर कौन. म्हणजे नेक्स्ट लाईन कशाला सांगता ती, हमारे भक्त जनों में हमसे बढ़कर कौन. त्याचा अर्थ कसं आहे, गणपती यू आर ग्रेट, बट इन डिवोटीज वी आर द ग्रेटेस्ट. मैली दिस इज नॉट भक्ती. या कसं आहे, आम्ही अहम दाखवत असत की हांव ग्रेट डिवोटी आसा. दिस इज नॉट अ गुड साईन. तशींची महाभारतान तू एक पंथा द्रोणाचार्य दुर्योधनाक आणि युधिष्ठिर महाराज आपयतात. आणि दुर्योधनाक सांगता ती की तू चिके भायर भोवन यो, आणि तुज्यून कोण आनीक श्रेष्ठ आस पळय ताका घेऊन यो हांगा. आणि युधिष्ठिर महाराज सांगता ती की तुज्यून तुच्छ व्यक्ती आणि कोण असलं पळय ताका हांगा घेऊन यो. तर दुर्योधन वता, सकड कडे वचून सांजे येता, आणि द्रोणाचार्य सांगता मस्ती शोधिले, तर मेगेल होऊन कोणे श्रेष्ठ मनीस म्हाका मेळ्ळी. मस्ती शोधिले मेगेल होऊन तुच्छ व्यक्ती म्हाका मेळ्ळी. तुमगे म्यूट अंतस प्रभुजी, म्यूट अंतस, म्यूट अंतो. हरे कृष्णा. तर हे फर्स्ट पॉइंट आशिल्ले अवॉइडिंग आय कॉन्शियसनेस. सेकंड पॉइंट आम्ही आता डिस्कस करूया, दॅट इज एक्नॉलेजिंग अदर्स कॉन्ट्रीब्युशन. मस्ती पंत आमगे लाईफान तू
सकट इजिली मेळटा आमी ताका व्हॅल्यू करना ती. आमी सकाळ उठायता ती आम्मा आमगेल खातीर जेवण करता, आमगेल ब्रेकफास्ट रेडी असता, मागीर आमी स्कुला वता ती, जो कामा वता ती, कडकड आयल मागीर आम्मा जेवण करता, सकट रेडी असता. मस्ती पण आमी सकट वस्तू ग्रांटेड घेता ती, कळ्ळें. संस्कृतांत तो एक श्लोक आसा, अतिपरिचयात अविज्ञः. अतिपरिचयात मेली आमकां मस्ती इजिली मेळटा पळय, ताका आमी व्हॅल्यू करनात. दॅट इज अ ह्युमन नेचर. आतां खंयची कमोडिटी मस्ती रेअर आसा पळय, ताका आमी मस्ती व्हॅल्यू दितात. बट दॅट इज व्हेरी इजिली कसं म्हणटात ताका, अवेलेबल, ताका व्हॅल्यू ना. आतां इंडियान तूं मस्ती कडेन उदक आसा, तर उदक वेस्ट जालें जाल्यार तांकां प्रॉब्लेम ना. जर मस्ती कडेन उदक मेळना, तांणी कितले ताका हें करता ती, कितले ताका व्हॅल्यू दिता ती. तशी जी आमगेल रिलेशनशिपान तूं आमगेल कतिरी, आमगेल अण्णामान, आमगेल भावान, आमगेल भयणेन, आमगेल बायलेन आमगेल खातीर कितले सॅक्रिफायस केला आसच्या पुरो, आमगेल खातीर कितले सकट केला आसच्या पुरो, आमगेल चेडूआन. बट मेनी टायम्स आमी फेल जाता ती ते रेकग्नायज करच्या खातीर. आमी ते एक्नॉलेज करना ती. आमगेल इगो इतलो स्ट्रॉंग आसता आणि मिगेल खातीर इतले केले तेवे आमी एक्सेप्ट करच्या तयार ना ती. So this is a very, very bad sign of a devotee or a human being. कळ्ळें. म्हणून आमी सगळ्यांक व्हॅल्यू करता, सगळ्यांक एप्रिशिएट करता. ल्हान आसतना आमगेल अण्णामान आमकां हेल्प करनाशी, आमकां एज्युकेशन दिनी असलेली. आज आमी जे पती आशिल्ले, would you be आमकां एक डिवोटीन मदत करनी आसतालो, जो आमकां आउट ऑफ द वे कोण आमकां मदत करनी आसलेली, आमी केन्नाय मुखार वचत आशिल्लो. मस्ती पंता इस्कॉनांत लोक येता ती कसला येता तांणी येता ती. तुमकां एक एग्जांपल दिता. एक सान यंग स्टुडंट आशिल्लो. तो पुण्यान तूं आमगेल एक देवस्थान आसा, राधा कुंज बिहारी टेम्पल, ओल्ड सान टेम्पल आसा. तर हगूर हगूर ही गॉट कनेक्टेड आणि थंय ताणें कॉलेजान तूं कनेक्ट जाली तिजो, तांणी देवस्थाना येवन केली ती. तर थंयच एक इस्कॉनाची थंय एक ब्रह्मचारी आशिल्ली. तर तांणी हांकां मेळलेली ती. तांकां सांगलें की तुमी थंयचे एक प्रेसिडेंट आशिल्ले, त्या प्रेसिडेंटाक तांणी मेळच्याक गेलेली ती. आनी तांणी मेळच्याक येताना तांणी जेन्ना देवस्थाना आयली तेन्ना दनपार जालेले. आणि तुमकां गोतूच इस्कॉन देवस्थानान खंयचें देवस्थान दनपार देवस्थान बंद आसता. तर तांणी 1 घंटल्याकी 1.5 घंटल्याकी पावली ती. यंग स्टुडंट आसा, तांणी कसले खाल्ला की ना, तांणी कसले जेवला की ना. तर ह्या ब्रह्मचारीन ताका निमगे की कोणाक तुमकां मेळचें आसा, तांणी 1 घंटा मागीर येता ती, तुमी वेट करात ती, तुमी काय जेवण केल्लो आहे. तर ते यंग स्टुडंटान सांगलें नाही नाही नो प्रॉब्लेम, हांव वेट करता. तर ताका नेमगेलें डीड यू ईट समथिंग, तू कसले खाल्लो आहे. तर त्या चेल्ल्यान सांगलें ना ना ऍक्च्युली हांव सकाळून भायर सरला, हांव कसले खायनी. तर मागीर ह्या डिवोटीन किचनान वचून पळयलें कसल्या सुवेवर लावय. अनफॉर्च्युनेटली दिवस किचनान तूं कसलेय ना आशिल्लें. तर किचनान तूं कसलेय ना आशिल्लें. मागीर ह्या डिवोटीन कसं केलें, पाप इतले दूर तुकून आयला, हाणें किचना वचून आउट ऑफ द वचून ताण स्वता 15-20 मिनिटां तूं कसले कुकिंग करून त्या डिवोटीक, त्या सांचेल्ल्याक, यंग स्टुडंटाक जेवणा दिलें. आनी ताणें जेवण जालें मागीर ताका कळलें की अरे ह्या प्रभुजीन आउट ऑफ द वे वचून म्हाका हें केलें, म्हाका हेल्प केलें. आनी मागीर ऑफकोर्स तांणी डिवोटीसाक मेळ्ळी ती, एंड देन ही बिकेम अ डिवोटी. सो मस्ती वर्सां फुडें हांव निमगिताना तांणी एक सेशन म्हणटा ती की एक डिवोटीन म्हाका हें केलें, मागीर हांव इन्स्पायर जालो, हांव डिवोटी जालो. And you will be surprised to know that person is none other than Gaur Gopal Das.
तुम्ही युट्यूबर जो तुमगेला पुरो. So now that person is inspiring so many people in so many ways, but he was inspired by somebody who has actually gone out of the way to help. म्हणून दिस इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. आणि तशींची इस्कॉनान तुवे येना केना प्रकारेण आम्ही कोणाक प्रसाद दिले, आम्ही कोणाक बुक्स दिले, आम्ही कोणाक टेम्पल इन्वाइट झाले. सो समहाव अदर परमात्मा जे असं त्यांनी इन्स्पायर करतात, अँड दॅट इज हाऊ you become a devotee. म्हणून this second point is very important. Acknowledge करका म्हणजे आम्ही कोण आमची लाईफ तू मदत केला, आमकी हे केला, आम्ही ग्रेटफुल असका. Acknowledging others contribution. तर आम्हा फॅमिली मेंबर्स आम्ही ग्रेटफुल असकाची. बैली मोस्ट इम्पॉर्टंट ऑल्सो गुरु. आणि जो गुरु अस पडाय त्यांनी हेल्पफुल असते. बिकॉज ऑफ गुरु यू आर एबल टू कनेक्ट विथ कृष्ण. कळवय हे मस्त इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असं. तुमका एक बारीला एक स्टोरी सांगता. आमगेले इस्कॉनाचे फाउंडर प्रभुपाद आले की प्रभुपादाला एक शिष्य डिसायपल आशिल्ली ती, तांगेल नाव आशिल्लें तमाल कृष्ण महाराज म्हणून. तमाल कृष्ण महाराज मस्ती डियर डिसायपल आशिल्ली आणि प्रभुपाद सेक्रेटरी टाईप आशिल्ली ती. अमेरिकान तू आशिल्ली ती. आणि तमाल कृष्ण महाराजाला हेल्थ संबंध आशिल्ली म्हणून तांणी बॉम्बे आशिल्ली ती. आणि तांकां जसलो हॉस्पिटलान तू तांकां एडमिट केलेले. आणि प्रभुपादाक कळलं की हांकां एडमिट केला आणि तांगेली सर्जरी जावची आसा. तर प्रभुपाद अमेरिका तुकून डायरेक्ट बॉम्बेन तू लँड जाल्ली ती. आणि लँड जावन डायरेक्ट तांणी जसलो हॉस्पिटलाक गेल्ली ती. आणि ॲज सून एज तांणी जसलो हॉस्पिटलाक गेल्ले तेन्ना तांकां कळलें की तमाल कृष्ण महाराजाले ऑपरेशन जाल्लें, अनकॉन्शियस. थोडे वेळा मेळ्ळा ही विल बी बॅक टू कॉन्शियसनेस म्हणून. प्रभुपादांनी त्यांनी थंय वेट केले. आणि वेट केलं मागीर तमाल कृष्ण महाराजाला त्यांनी हॉस्पिटलान ते रूमान तू गेल्ली ती. आणि थंय तमाल कृष्ण महाराजान दोळ ओपन करून ही वॉज शॉक दॅट प्रभुपाद पर्सनली केम टू सी हिम. सो नाव बिकॉज प्रभुपाद मैली गुरु स्वतः हॉस्पिटल आयले ती पळोवच्याक मैली ही वॉज ओवरवेल्ड. जसलो हॉस्पिटल गोलोक हॉस्पिटल म्हण के जालें. इट वॉज लाईक जसलोक हॅज टर्न इन टू गोलोक. मागीर तमाल कृष्ण महाराजानं प्रभुपादा सांगले की वेन आय वॉज अनकॉन्शियसनेस आय सॉ अ ड्रीम. हांव एक सपन पळयलें. आणि त्या सपनान तू हांव कसो पळयलें जे प्रभुपाद म्हगेल गुरु आस पळय, तांगेल गुरु सरस्वती ठाकूर आणि तांगेल गुरु तांणी तांगेल गुरु आणि अशी करून करून तांणी होल गुरु परंपरा कनेक्ट करून तांणी कृष्णाक हे सपोर्ट दिसता सर की देवा तुमगेल कृपेन आम्ही प्रचार सुरू केले आणि अशी जाले तशी जाले. नाव इतली डिवोटीज आयली ती. हानी पळय अमेरिकान तू सेंटर जाल्ले, आम्ही न्यूयॉर्कान तू सेंटर केले, आम्ही अशी केले तशी केले. आणि कृष्ण म्हणटा सर येस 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 आय एम व्हेरी हॅपी अशी तांणी ते ड्रीम पळयले. आणि तेन्ना प्रभुपादान म्हणलें की कृष्णा ऍक्च्युली they don't have any qualification. I made their qualification. तर जेन्ना तमाल कृष्ण महाराजांनी हे सांगले तेन्ना शिला प्रभुपाद म्हणाले येस अ गुरु मेक्स क्वालिफिकेशन ऑफ अ डिसायपल. आणि एक गुरु कृपेन मात्र ताण कृष्ण भक्ती जो कृष्ण कनेक्शन करेत. म्हणून चैतन्य जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाय भक्ती लता बीज. ब्रह्मांड भ्रमित आम्ही ब्रह्मांड भ्रमण करत असती आमके गुरु कृप मेळटा आमकां भक्ती लता बीज प्राप्त जाता. बीज तशी मस्ती हे relationship healthy porca must be important
आणि appreciation. आता एक व्यक्ती तुम्ही इम्पॉर्टंट असं प्रभुपादानं एक पंथा तांगेल डिसायपल सांगलेले कारण की त्या डिसायपल कंप्लेंट प्रभुपाद दिस डिवोटी इज लाईक दिस प्रभुपादान म्हणले इफ ओनली यू नो who this devotee is actual devotee प्रभु जी म्यूट आ रहा है जी, म्यूट आ रही। हरे कृष्णा ऐकू येतं सर हरी बोल वही प्रभु जी ऐकत आहे। ओके सो दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट ऑफ एप्रिसिएशन तर चैतन्य महाप्रभू तांनी वेमस्ती पंथा ग्लोरिफाय करूचे तांगेल डिसायपल्स तांगेल डिवोटीज ऍज इफ ही हॅड 100 माउथ्स म्हणून या मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असं विष्णू सहस्त्रनामांतू कृष्णालय जो देवालय दोन नाव असं एक निमेष आणि एक अनिमेष निमेष मैली one whose eyes is always closed and animesh मैली one whose eyes is never closed मैली आमगेल आचार्य म्हणतात की जे आम्ही कसले जो जीवात्मा असं आणि कसले लायक ऍक्टिव्हिटी करतात पळय ते देव तांगे दोळ अशी ओपन दवरता ओ पळय कितलं चंद काम करतस कितलं लायक काम करतस पण जेन जीवात्मा कसले विंगड वाईट काम करत पळय then Krishna closes his eyes. That is Krishna. He is not looking at our fault. जेन कृष्ण आमगेल fault पळोवच्या सूर केलाली we will be nowhere. कळवाय म्हणून हे मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असं म्हणून we have to appreciate devotees, appreciate our relatives, appreciate our friends, appreciate anybody who has helped. तर हे थर्ड पॉइंट आशिल्ले थर्ड ए आता आम्ही फोर्थ ए डिस्कस करूया फोर्थ ए स्टँड्स फॉर avoiding judging mentality. Fourth A stands for avoiding judging mentality. आम्ही मस्तीपंत लोकांकडे करतात रिलेशनशिप मस्तीपंत आम्ही कोणावर फ्रेंड्स जातात एक दिवस झालंय एक महिना झालाय एक वर्ष झालंय 5 वर्ष झालंय मग सडनली कशी एक परिस्थिती येता तो उरलेना त्यांनी उरलेना ती कसं की प्रॉब्लेम जाता त्या प्रॉब्लेम किती जाता somehow we start judging people जजिंग ऍस्पेक्ट मला मस्ती आमचे रिलेशनशिप तू प्रॉब्लेम टीचरानं मॅथ्स शिकत आशिल्ली
हरी बोल. हरे कृष्णा. सॉरी चिके इंटरनेटाची असं ऐकू येतच ना. हरी बोल. वही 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 प्रभु जी. प्रभु. तर हांगा टू मँगोज एक चेडा सांगले की इफ यू हॅव टू मँगोज अँड इफ आय गिव्ह यू टू मोर मँगोज हाऊ मेनी मँगोज 2 + 2 कितले आमकां गोतस. तर तो म्हणटा 5. मागीर टीचर म्हणटा नाही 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 2 + 2 इज 4. तो म्हणटा नाही नाही 5. मागीर ताका सांगता इफ यू हॅव 2 ऑरेंजेस इफ आय गिव्ह यू 2 मोर कितले जाता 4. तर ती टीचर मस्ती कोपार येता आणि टीचर म्हणटा अरे अशी कशाला उलयतस तू. तर तो सांज चेडू म्हणटा मिगेल बॅगान तू एक मँगो आस. तर मिगेल तुम्ही 2 दिले मिगेल बॅगान तू एक मँगो आस आणि 2 दिल्यार 5 जात न्हय. तर तेन्ना ते टीचर म्हणटा ओ माय गॉड मस्ती पण आमगे लायफान तू आम्ही जज करता ते आता इतलं सिंपल येत नाही हांवे आगे लायफान तू इतलं येना हांवे. बट अनफॉर्च्युनेटली कसं जाता इज वी डोंट सी द हिडन पिक्चर. कळवंय. एक पण ते एक आमगेल डिवोटीन बारी लायक कीर्तन केलंय आणि ते कीर्तन जालें मागीर ते एक यंग स्टुडंट तागेले प्रोग्राम येवचे आशिल्ले ताणें तागेले ग्रँड मदर आपयलेले आणि ती ग्रँड मदराक ती एक क्लासिकल सिंगर आशिल्ली फुडें बट शी वॉज 85+. तर हे डिवोटीन अशें humbly सांगलें प्रभुजी थँक यू व्हेरी मच माताजी फॉर अटेंडिंग. सॉरी कसलं या ना पद म्हणच्या हा बद तुका येस येस म्हणलें. तर आता हे सिंगर आशिल्ली ताका लिखले अरे अशी कशी उलोव येता हाऊ कॅन शी स्पीक लायक दॅट. आणि मागीर तागेले जो ग्रँडसन आसता म्हणलें सॉरी प्रभुजी तिका कान आयकूंक येता म्हण ऍक्च्युली ती येस मायली बारी लायक जालें म्हणलें. तर मस्ती पण आमकां दिसता अरे अशी कशी ती म्हणलें. सो वी शुड नॉट जज अवॉइडिंग जज म्हणून असता. बायबलान तू एक कोट असं म्हणता जज नॉट लेस्ट यू विल बी जज म्हणून आम्ही सान आसतना म्हणचीश न्हय तुम्ही कोणाक बोट दाखयली 3 बोट तुमगे लागीं आसा म्हणून वी शुड नॉट जज आणि एस्पेशली डिवोटी सर्कलान तू आम्ही जजिंग मेंटॅलिटी सोडका बिकॉज इट स्टार्ट्स विथ मेंटल अपराध अँड देन इट बिकम्स फिजिकल अपराध. म्हणून हे वैष्णव रिलेशनशिपान तू आम्ही हे चिके लक्ष दिवका. आणि लास्ट ए स्टँड्स फॉर adopting loving exchanges. आमगेला आता भक्तीन तू आमका रिलेशनशिप वाडोवका जायली कसले रिलेशनशिप वाडोवचे खातीर कसले कोणी कोरका. जशी एक स्टुडंट असं तो मॅथ्सा वीक आसा इफ इज वीक इन मॅथ्स तो ट्युशना वतालो कोणाला हेल्प घेतालो. तशीच भक्तीन तुवें आमकां मुखार वचचे जायली आमी कोणाला हेल्प घेवका आणि हेल्प घेवच्या खातीर भक्ती इनक्रीज करच्या खातीर आमी कसं करता आमगेले आचार्य श्रील रूप गोस्वामीन नेक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शन उपदेशामृतान तू सांगला ददाती प्रतिगृणाती गुह्यम आख्याति प्रयच्छति भुंक्ते भोजयते चैव षड विधी प्रीति लक्षणम. हांगा रूप गोस्वामीन 6 लविंग एक्सचेंज सांगला. फर्स्ट मेळ्ळी गिविंग गिफ्ट एक्सेप्टिंग गिफ्ट म्हणजे आम्ही कोणाके मेळटा ती ताका कसले गिफ्ट दिता ती आणि आम्ही एक्सेप्ट करता ती ताजेन एक रिलेशन हे जाता. मस्ती वर्सा मागीर आमी उडगास करतात लायक इतलं चंद पेंटिंग दिलेले इतलं चंद म्हाका बुक दिलेले. So this is a very good relationship. Again, second aspect कसं असं eating food and sharing food. What to प्रसाद देवचे हा म्हणून आम्ही इस्कॉन आणतो आम्ही वटू प्रसाद देतात ती वटू आम्ही प्रसादम टुगेदर. तर या एक मस्त इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असा आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट शेअरिंग युअर माइंड इन कॉन्फिडन्स.
कशी तुमगे प्रॉब्लेम ते कशी आम्ही सॉल्व करू शकतो ते डिवोट आम्ही गायडन्स घेतात ती पहिली हार्ट रिव्हील करचे या मस्त इम्पॉर्टंट आस्पेक्ट. Okay. Audio clear. Okay. So last time to last point actually to avoid the last point actually adopting 6 learning exchanges mono. So in principle yeah dadati pratigana ಮೇಲೆ आम्ही what to rupture what to prasad like friendship development. That must take important aspect actually. So just like that touch मागून लोचशिले so भक्तीन मुखार वच्चाक आम्ही भक्ती खातीर आनी के टाइम दिवका तुम्ही भागवत पुराण कोंकणीन into you are spending so many years now so many months or few days तुम्ही तुमच्या लाइफ and तिथे more time दिवत आनी के time spend करतो if possible. So I humbly request all of you to please take this in a very nice way. आणि चिके तुम्ही प्लीज राणी के तुम्ही देवा भक्ता टाइम दिवची. And once again, thank you very much. So I'll end this. So आज आम्ही developing healthy relationship, the art of healthy relationship discuss केली थी. 5A formula आम्ही discuss केली थी. First A was avoiding eye consciousness. Second A was acknowledging others' contribution. Third was appreciation. The fourth was avoiding judging mentality. And the fifth is adopting 6 living exchanges. EFI formula discuss करना. I hope that तुमको यह help करता है. And I'm very sorry somehow internet connection there was some delay, some inconvenience. Please forgive me. Hare Krishna. आंशा कल्पतरु नेस्टर प्राचीन भैरवचर कटिका नाम पावन अनंत कोटि वैष्णव की जय. Over to you, Mulluda Charan Prabhu, let's go become Mataji. हरे कृष्ण प्रभुजी. हरे कृष्ण प्रभुजी. प्रणाम. तुम्ही आज यायचे विषय रिलेशनशिप्स कशी दवरून घेवका म्हणून विषय आणतो. तुम्ही मस्त लायकून आमका सगळ्यांक अर्थ दाव तशी चंदूकोन सांगिल आसा. मस्त मस्त धन्यवाद. आणि मिनिंगफुल रिलेशनशिप म्हळ्यार हेल्दी रिलेशनशिप म्हणून तुम्ही सांगले. तशीची आम्ही सोशल एनिमल जावन आसती. सो आम्ही विंगडांक प्रीत करूक आणि विंगडान आमकां प्रीत करूका म्हणून आम्ही एक्सपेक्ट करताची. हेंच आमगेले नेचर जावन आसा. आणि एक प्रोवर्ब सांगली तुम्ही रिलेशनशिप इज ए ओनली शिप विच विल नेवर सिंक्स म्हणून. तशीच मागीर गुरु शास्त्र देव आमगेली या शिप मुखार व्हरूंक सपोर्ट करताची म्हणून सांगले. कठीण परिस्थितींतूय हे रिलेशनशिप आमकां हेल्प करता म्हणून तुम्ही सांगिल आसा. आणि हेल्दी रिलेशनशिप आम्ही कशी डेव्हलप करीत म्हणून तुम्ही एक 5 ताका पॉइंट्स दिले. अवॉइडिंग इगो अशें नज अहंकार आमी सायडा दवरून घेवका म्हणून म्हणलें. तशींच एक्सपेक्टेशन ऑफ टेकिंग रेस्पेक्ट विंगडान आमकां रेस्पेक्ट दिवका म्हणून सगळे लेखूनच आमी नम्र जावन आसुका म्हणून तुमी सांगलें मात प्रभुजी. मागीर एक्नॉलेज करका विंगडान आमकां कसले हेल्प केल्यारी आमकां कसले एक भक्ती मार्गारी मुखार वचूंक जाल्यारी सगळी ते आनी फॅमिली भितरी आमकां कोणी हेल्प केला जाल्यारी ते आमी एक्नॉलेज करका म्हणून तुमी सांगली प्रभुजी. तुमची गुरु कृपेन मात्र भक्तिलता ग्रो जाता म्हणून म्हणलें. आनी तिनूय पॉइंट एप्रिशिएट करचे. कोण सगळे आमकां आमगे रिलेशनांत आसची आमकां हेल्प केला
आमकां भक्ती मार्गार रुच्याक सहाय केला हांकां आमी केन्नाय एप्रिशिएशन आमगेलें आसूं का अशें न्हय की जस्ट फॉर टेकन फॉर ग्रांटेड करूं ना म्हणून म्हणलें प्रभूजी तुमी आनी जड्ज करची मेंटॅलिटी आमगे लागीं आसा नज विंगाल परिस्थिती कशी आसा पुरो म्हणून आमी समजून घेवका म्हणून म्हणली प्रभूजी आनी पंचाचे म्हाका मायकपणी एडॉप्टींग समथींग तुमी म्हणलें मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी कसले क्वेश्चन असल्या प्रभुजी लागीं निमगू इतवे Yes, please. हरे कृष्णा Yes, प्रभुजी Mataji. लागीं निमगूचे असले निमगुयाचे हरे कृष्णा हरे कृष्ण प्रभुजी ब्रज गोपी Yes, दासी Mataji. दंडवत Dandavad Mataji, Dandavad. प्रभुजी तुमगे लाईफान तो कसले असले रिलेशनशिपाचे कशी तुम्ही रिलेशनशिप स्ट्रेंथन करून घेतले आणि कोणे तुमक हेल्प केले अशे कसले शेअर करतावे Yes. Personal life unto I am grateful to all our family members, especially my brother who got me to Krishna consciousness. आमगे लांबान मस्ती support केलं. Especially my brother became brahmachari. Then my Rava joined him. Then Amma came later. He always supported. Amma he was neutral. आणि या मस्ती एक इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट असतो जो कोण तुमची सपोर्ट करता तुमची हेल्प करता तो एक भारी इम्पॉर्टंट ऍस्पेक्ट जाता आणि दुसरं आम्ही इस्कॉन आमचो जेन्ना आम्ही जॉईन केलेलो तेन्ना some of the devotees they actually went out of the way to help me आणि त्यांनी गाईड केल्या आणि नर्चर केलं Goran Prabhu, Reddy Hari Prabhu, Angel Mastiko Shilo. And finally, I Guru Gai Puru. Yeah, I was going to be. So, yes, I'm grateful. I mean, begin ka itla whole of the actually Tamanda Pata. Dynamic, the extra technical stories not. But yes, life unto her परिस्थिती into Devana, I mean, Bhaktana, Gavitana. I was very happy and happy. I hope this is okay, Mataji. थँक्यू प्रभुजी इतलं लायकानो इतलं सरळ हाजेन तुम्ही एक्सप्लेन केले लायक पॉइंट्स आशिल्ले तुमगेले एक सिंपल तरीकेन आमी कशी एक आमगेले रिलेशनशिप स्ट्रॉंग एक हेल्दी रिलेशनशिप दवरता कशी हे करणं अप्रिसिएशन करणं ग्रेटिट्यूड दवरणं आणि नॉन जजमेंटल उरणं लोकांक एक्सेप्ट करणं कशी आसा तशी कशी आम्ही हेल्दी दवरचे म्हणून तुम्ही आज एक्सप्लेन केले मस्त धन्यवाद प्रभुजी तुमगेले इतलं बिझी शेड्यूल तुम्ही टाइम काढून आमगेल खातीर आयली मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी हरे कृष्ण Thank you, Mataji, for allowing me to come, and thank you, Vishwambar Prabhu, and all the devotees. Any other questions? कसले क्वेश्चन